ब्रेका उपरांत येवकार आतां वळ्यात फुडल्या खबरांकडे. गोंयांत भाजपा मोगो आनी अपक्षांच्या मदतीन सत्ता स्थापन करतरी हे ठरलाच. आयज हे संदर्भात उलोवपा खातीर भाजपाचे केंद्रीय ज्येश्ठ नेते गोंयांत हाजीर जातले आनी भाजपा विधीमंडळ पक्षाच्या नेत्यांची निवड करतले. ह्या बसकेंत मुख्यमंत्री म्हणून प्रमोद सावंताच्या नांवाचेर मोरबंद जातलो अशें कळ्ळां. नेत्याची निवड जाल्या उपरांत भाजपाचे हेर नेते मोगो आनी अपक्ष आमदारा सयत राज्यपालांची भेट घेवन सरकार स्थापणुकेचो दावो करतले. मोगो पक्षान कालूच आपलो पुराय तेंको आशिल्ल्याचें पत्रक भाजपाक दिलां. तसोच अपक्षांनी लेगीत आपलो तेंको भाजपाकूच आशिल्ल्याचें सांगलां. देखून आयज सांज मेरेन नव्या सरकाराची शपथविधीची तारीख थारपाची शक्यता आसा.